सगळ्यांक नमस्कार. आज पर्वरीम वेलफेअर फाउंडेशनान पर्वरी जनसंपर्क यात्रा ही लॉन्च केल्या आणि आज आम्ही सकाळी उठून पयलीं चावडेश्वराक नाल्ल दवरलो. थंयच्यान खापरेश्वराचें देवूळ जें काल इलिगली मोडलां थंय वचून देवाक पांय पडले. थंयच्यान चर्चीन गेले आणि मस्जिदीन गेले आणि आतां आमचे चीफ गेस्ट आणि सगळे इन्वायटीज येवन आज वेताळाचे आमी आशिर्वाद घेतला आणि फाल्यां सकाळच्यान ही जनसंपर्क यात्रा चालू जाता. ह्या जनसंपर्क यात्रेचो उद्दिश्ट कितें की सगळ्या पर्वरकारांक एक कॉन्टॅक्ट करप आणि 12 वर्सां हे जो मिस रूल चल्ला ह्या हाय प्रोफायल आमदाराचो तो ताचेर एनालायज करप, रिव्यू घेवप. कित्याक ह्या आमदाराक संवय आसा की ताका जाय तसले प्रोजेक्ट तो पर्वरीचेर हाडून आमचेर थपता. लोकांक विश्वासान न घेता कितलेशेच प्रोजेक्ट तेणी आज पर्वरीन हाडल्यात. सो आमी प्रत्येकाच्या घरान वचून ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर आनीक डेव्हलपमेंट जाय जाल्यार ती कसली जाय, ती जाय जाल्यार सस्टेनेबल आसूंक जाय हे सगळो विचार करून लोकांचें मत घेवन आनी आमकां जाता तशी ज्या गरजू लोकांक कितें हेल्प जाता जाल्यार आमी करतले. आनी 2027 खातीर एक रोड मॅप आमी करपाचो प्रयत्न म्हणजे एक आयडिया आसा. म्हणून ही जनसंपर्क यात्रा आज आमी चालू केल्या. आमचे कडेन आमचे आज चीफ गेस्ट आसात सन ऑफ द सॉयल भंडारी समाजाचे लिडर संजू नायक आणि त्या आदली SDMचे माजी सरपंच आशिल्ले ते तुमकां 2 शब्द सांगतले. पयले सुवातेर हांव विकास आनी तेज्या पर्वरीम वेलफेअर फाउंडेशनान परबी दिता आयच्या दिसा. पळय जितले NGOs जितले ऑर्गनायजेशन आसता एका कॉन्स्टिट्युएन्सीन एका गांवांत तितले लोकांची सेवा बरी जाता. आयज जो विकासान पावल उखल्ला की आपूण प्रत्येकाच्या घरान वचून प्रत्येकाची जी कितें समस्या आसा तेजेर आपूण विचारपूस करतलो. खरें म्हणल्यार इन डेमोक्रेसी ओपोजिशन हें आसूंकूच जाय आनी बरें स्ट्रॉंग ओपोजिशन असलें जाल्यार लोकसेवा जाता. कित्याक आमी जे नागरीक आसा जे वोटर आसा ती आमची सेवा करपाक आमी आमच्या प्रतिनिधीक निवडून हाडटा आनी तांचेर एक वॉच तो आसचोच आसता, तो ऑपोजिशनाचो आसता. आयज विकासान आपले वेलफेअर फाउंडेशन तयार करून जायते प्रोग्राम तो आमच्या गांवांनी करता. भुरग्यांक शिकोवप दिता, गरजुवंतांक हेल्प दिता, स्पोर्ट्सांनी तेजें योगदान आसा. आनी खंय गांवान आयज उलो मारलो जंय खंय सरकार फाटीं पडटा जाल्यार विकासाचे वेलफेअर ट्रस्ट थंयसर वेलफेअर फाउंडेशन थंय धांवता. अशें आसचें इन पॉलिटिक्सान वो इन सोशल फिल्डार. आमी सरपंच आसले, आमचे विरोधक आसले तेय आमकां आमची वाट दाखयताले आनी आमी केन्ना वायट धरूंक ना. जेन्ना पब्लीक वर्क करपाक एक तुजे कोण दोळे उगडटा सरकाराचे वो आमदाराचे वो कोणाचे सरपंचाचे जाल्यार ताणें त्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हान जो कोण आपल्या नदरेक हें काम हाडून दिता लोकांची सेवा कितें कशी करप ताका थँक्यू. हांव विकासाक आनी तेजी टिमीक आयच्या ह्या दिसा बरें यश आवडटा आनी सजमतां पर्वरचे लोक तुमकां प्रत्येकाच्या दारान वेलकम करतले, आपली समस्या तुमचे कडेन मांडटले आनी हेंवूय मानून घेता की तुवें ती समस्या सरकारा दरबारार व्हरतलो वो ते लॉजिकल कॉन्क्लुजन करतलो आनी लोकांक एक तेंचे सुटावे करपाक प्रश्न आदार करतलो. आमचे शेतकाराचे प्रश्न आसा. आमचे आयज स्पेशली तुका सांगता तुवें एक रिक्वेस्ट करता एक हिंदू म्हणून त्या हिंदूच्या देवळान आयज जे खापरेश्वराचेर जे कितें इश्यू चल्ला गोंयभर आयज सगळ्याची भावना दुखवली आसा. थंय तुवें मध्यस्थीर करून तुज्या वेलफेअरान ट्रस्ट फाउंडेशनान तेजेरूय तुजें लक्ष आसचें आनी जें आयज देवान कॉल दिल्लो आसा मुरगांवच्या देवाक ते वेताळ आनी गव्हर्मेंटाचें हांवें आयकलेलें की देव सांगता थंय आमी तें करतले आनी तें करप. प्रसाद देवान दिला पळय थंय तेज्या वयर आनी आमी हिंदू धर्मांनी कांय मानिना. सरकाराकूय एक मागणी की जो आयज प्रसाद खापरेश्वराचें देवूळ थंयच बांदचें म्हणून जाला आनी देवस्थानाचे कमिटीन आयज उतर घेतला की आमी कॉन्ट्रिब्यूट करपाक बांदपाक सरकारांनी करचो पूण आमचो एक पय करून आमी तें देवूळ थंय परत उबें करतले, लोकांच्या फंडिंगान उबें करतले. ताका आमी दोगांय समर्थन. बरे दिसा वुमन्स डे दिसा आयज हांगा जायते वुमन्स येयलेले आसा. तूं असोच सदांच जसो तूं
गोरगरिबा फाटल्यान रावला तुजें फावंडेशन, तशें आमच्या वुमन्सा फाटल्यानूय तुवें खंबीरपणान सदांच रावचें. जायते आयज तांकां समस्या आसतल्यो, जायतीं आमची भुरगीं स्टुडंट्स आसा तांकां ट्रान्सपोर्टाचे प्रॉब्लेम आसा, रस्ते पडले, उदकाचे प्रॉब्लेम आसा. हे सगळे इश्यू तुवें तुजो स्वार्थ धरिनासतना लोकसेवा म्हणून तुका फळ मेळटलें. हें फळ तूं आशा करून वचप ना बाबा हें केलें जाल्यार तें हांगा कंडिशनां आसता, तूं येतलोच जाल्यार तुजें काम करतलो. तशें करत तें चलचें ना. मनांतल्यान लोकांची सेवा कर, लोक तुज्या फाटल्यान उबे रावतले. देव बरें करूं. की विकास प्रभुदेसायान जो मुद्दो हांगा रेज केला तो चड म्हत्वाचो आसा. तो म्हणटा गोंया डेव्हलपमेंटाचे खबरो करता आनीक भलत्याकच जाय तसलो डेव्हलपमेंट हाडून थापता लोकांचेर. डेव्हलपमेंट जर जाय तो कसलो डेव्हलपमेंट जाय हें लोकांक थारोवपाचें आसता. हें थापपाचें काम बंद जावपाक जाय. आनी ताणें एक बरें क्रिटिकल उतर यूज केला, सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट. सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट हें खरें म्हणजे ही मॅसेज काणकोण ते पेडणे पासून पावपाक जाय. प्रत्येक वाठारांत हेंच चल्लां. मनमानी लोकांक नाका तें हाडून तेंचेर थापता आनी लोकांक हाचेर गंभीरतायेन विचार करचो. हो जो उलो हांगा मारला पर्वरी उबो रावन तो गोंयाभर पावचो, इतलीच म्हजी आशा. सगळ्यांक तुमकां येवकार. देव बरी सांज जावडेता. देव बेताळ महारुद्र हांच्या आशिर्वादान आयज विकास प्रभुदेसाय हांच्यांनी बऱ्या कामांक पावल फुडें मारलेलें आसा. तेचें पावल समाजा खातीर, पर्वरच्या लोकां खातीर आनी एकंदरीत गोंयच्या उदरगती खातीर हें पावल तेंचें थारचें अशें आमी देवा कडेन मागणें मागता. इश्टानो, आयज पर्वरीन जायते प्रश्न आसा. हांवें ज्या तरेन फाटलीं 2 वर्सां विकासाक पळयला, ज्या तरेन तो पर्वरच्या गांवांनी तो भोंवता, दिवाळी, चवथ, क्रिसमस, ईद ह्या निमतान लोकांच्या घरांनी तो पावल्लो आसा तांकां विश करपाक. पण आयज जे तेंच्यांनी निर्णय घेतलेलो आसा की आयज जे ते वयतले ते पर्वरकारांच्यो ज्यो समस्या आसा, पर्वरकारांचे जे विजन आसा, पर्वरकारांचे जे विचार आसा आनी पर्वरी सकयल रावपी जे गांवांत रावपी जे लोक आसात त्या सगळ्यांचें म्हणणें कितें आसा तें जाणून घेवपाचो प्रयत्न आयज आमचो लिडर विकास बाब करतलो. आनी ह्या दरम्यान जायते लोक तांकां मेळटले. म्हजें एकच सांगणें विकास बाबाक की तुका जायते तरेचे लोक मेळटले, तुका सपोर्ट करपी मेळटले, तुका प्रश्न करपी मेळटले, तुका विरोध करपी मेळटले, पण खंबीरतायेन, धिटायेन आनी एक उद्देशान तुवें मुखार वयचो. आमकां देव वेताळाचो आशिर्वाद आसा, देव खापरेश्वराचो आशिर्वाद आसा. आमकां निश्चित खात्री आसा की तुज्या वांगडा जे मावळे आसात, तुज्या वांगडा जें सैन्य आसा तें सैन्य निस्वार्थीपणान तुज्या वांगडा रावतलें. आनी एकंदरीत पर्वरी वाठारांत जे वयर रावपी पर्वरीन आनी पर्वरी सकयल जे आमचे गांव आसात त्या गांवांतल्या लोकांचे प्रश्न सुटावे करपाक, तो आवाज सरकारा पर्यंत पावोवपाचो. जो आवाज आयज दाबून उरलेलो आसा पर्वरी मतदारसंघान तांकां तूं एक बळगें दितलो ही आस्त आमकां आसा. आमी तुमच्या बरोबर सदां आसतले. गोंयभर लोक तुजे इश्ट आसा, तुजे बरे मागपी आसा. आमकां जाय की पर्वरीचे लोक जे मने जाले थोडे ते उलोवचे, तांच्यानी आवाज काडचो. पर्वरीन खूब प्रश्न आसा, पर्वरीन जायत्या लोकांचे प्रश्न आसा, पण आयज एक भिरांकुळाचें वातावरण, एक दाबपाचो प्रयत्न, एक वेगळे तरेचे पॉलिटिक्स, देवा कडेन पॉलिटिक्स जाता आनी आमी सांगता पॉलिटिक्स करप ना हांगा सगळें. पूण पॉलिटिक्स करपाचें काम कोण करता हें सगळ्यांक दिश्टी पडटा. सो हांव विकासाक मागता की कसलेच तरेचो भेदभाव धरिनासतना, कसलेंच पॉलिटिक्स करिनासतना तुवें जी समाज सेवा फाटलीं 3-4 वर्सां चालू केल्या आनी फाटलीं 2 वर्सां तर तुवें ज्या तरेन, ज्या पद्दतीन तुवें ह्या वाठारांत जें काम चलयलां तें काम अशेंच चालू दवरचें. जे गोर गरीब
आमच्या ह्या मतदारसंघान आसात, जे तरणाटे आसात तेंचे प्रश्न आसात, जे विद्यार्थी आसात तेंचे प्रश्न आसा, बायलांक टायमार पयशे मेळना, जाणट्यांक पयशे मेळना, हे प्रश्न घेवन तुका सरकारा दरबारार वयचो पडटलो. दर प्रश्न हो सरकारा कडेन गेल्या शिवाय हो सुटावो जावचो ना. लोकांचो आवाज घेवन खंबीरतायेन तुका मिडियमाच्या माध्यमांतल्यान ह्या सरकाराक प्रश्न विचारचे पडटले. थोडे कडेन थोड्यो कागाळी करच्यो पडटल्यो, थोडे फावटी कोर्टानूय वयचें पडटलें. तूं ह्या फाटी गेल्लो आसा लोकां खातीर कोर्टान. आमकां विश्वास आसा की तुज्या ह्या कार्याक, तुज्या ह्या पावलाक यश मेळटलें आनी आमी सगळे तुज्या संगाताक आसा. आमी काँग्रेसीन आसा, आमी काँग्रेसचे जायते वावुरपी हांगा आसा आनी आमचो काँग्रेसचो फाटले फावटीचो उमेदवार आसा. 15 काय 14 दिसांनी ज्या तरेन तेंच्यांनी काम केलें आनी जी मतां तांकां मेळ्ळी, आतां त्या नंतर जो तांकां लोकांचो उपाट प्रतिसाद मेळ्ळो, आमकां खात्री आसा की ज्या तरेन तुमचें काम चालू आसा आनी आयचें पावल जे देवाच्या आशिर्वादान मुखार वयतलें, तितून निश्चित तूं जैतिवंत जातलो, जैतिवंत जावचो अशें आमी देवा कडेन मागणी मागता आनी सगळ्यांक देव बरें जावं.